मितील आनी 4-5 म्हयन्यांनी आमी असेंब्ली इलेक्शनाक आसा आनी जेन्ना फोंड्याचो भाग हो मडकय म्हण नाका, प्रियोल म्हण नाका, शिरोडा म्हण नाका, म्हजो पक्ष ह्या हितून चड इम्पॉर्टन्स म्हणलेलो अशें आपल्याला सदांच दाखयता. आनी ह्याच हितूंतल्यान चर्चेन खूब येता की मितील बसतलो इलेक्शनाक एक फावट बसचो ना. पयर आमी MGP प्रेसिडेंटाक विचारले, तो म्हणटा हे मिथिलाचें डिसिजन तेणें डिसायड करपाक जाय. तुमच्या फादराक विचारले, जो MGPचो लिडर आसा, मंत्री आसा, तोय म्हणटा मिथिलान डिसायड करपाक जाय. मिथिलान डिसायड केला, करूंक ना, ही फावट इलेक्शनाक बसतलो कितें? इलेक्शन हें आतां लागीं पावलां, खरी गजाल आसा. 4-5 म्हयन्याचेर आसा. अजून तसो विचार आमी करूना, कारण म्हणजे काम किंवा हांव जे माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या वतीन ट्रस्ट गेली 30 वर्सां काम करता आनी हांव स्वता पर्सनली जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं जें कितें शक्य जाता तें सोशल फिल्डान काम करता. तेन्ना लोकांचो संपर्कूय खूब जाता. आज सुद्दां जसो आमचो सॅटरडे आसा, डेली जे कोण लोक मेळपाक येता तांकां तेंचे ग्रिवियन्सीस आयकून ते सॉल्व करपाचो प्रयत्न सदांच आसता. आनी त्या खातीर इलेक्शन पळोवन केन्ना करूना, त्या खातीर तसो विचार जावना. पूण नक्कीच जर संदी जर मेळ्ळी जाल्यार ताचो विचार नक्कीच जावं शकता. पूण आतां जें काम आमचें चालू आसा, जे माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या वतीन 2 दिसां पयलीं आमी नवें ऑफिसूय ओपन केलें. आमचे जे म्हणजे आजोबा आसा श्री माधव ढवळीकर हांची 100वी जयंती आमी साजरी करता आनी त्या निमतान हें ट्रस्टाचें काम जितल्या लोकांक पावता किंवा जी सेवा आसा ती चड चड लोकांक पावपाचो हो पयलो हेतू आसा. आनी जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जातलें तेन्ना मागीर लोकांचो कितें विचार आसा तो जाणून घेवन मागीर ताचेर ठरोवपाचो निर्णय घेता. इज मितील रेडी फॉर इलेक्शन्स? येस और नो? पळय तेंच सांगलें, ना ना लोकांचो जर सगळ्यांचो जर डिमांड आसा की हांव म्हटलें जाल्यार मागीर विचार जावं शकता. आतां आमचे आमदार म्हणजे वडील श्री सुदीन ढवळीकर हे आमदार आसा हांगा, त्या खातीर तसो विचार हांवें कांय तातूंत करूना, कारण ते आमदार आसा आनी तांच्याच मार्गदर्शना सकयल आमचे ट्रस्टाचें काम जातात. पूण त्या भायर जेन्ना ते काही कारणां आनी खंय जेन्ना काम करतात तेन्ना ह्या भागांत जे कितें ग्रिवियन्सीस आसा लोकांच्यो त्यो जाणून घेवन त्यो आमच्या आमदारा मार्फतूय आमी प्रयत्न करता ते सुटावो करपाचो आनी ट्रस्टा मार्फतूय जे कितें सोशल वर्क जाय तें करपाचो प्रयत्न करता. त्या खातीर तसो विचार जावना, कारण अजून काय तशें हें ना, काम चालू आसा, आमचेच आमदार आसा, त्या खातीर तांच्या मार्गदर्शना सकयल आमी काम करत आसा. कारण सोशल फिल्डान कशें आसता, काम करतकूच लोकांची जर डिमांड आसा, लोक जर सांगता जाल्यार मागीर ताचो विचार नक्कीच जावं शकता. तुम्ही तुमच्या वडिलांच्या मार्गदर्शनान काम करता, लोकांनी फाल्यां तुमकां सांगलें जाल्यार विचार करूं शकता, एवरीथींग वेल अँड गुड. बट फ्रॉम युअर सायड पर्सनली विचारीत जाल्यार आर यू रेडी फॉर इलेक्शन्स? तुम्ही रेडी आसा? संधी मेळटलीच आयज नाल्यार फाल्यां, बट तुम्ही आतां रेडी प्रत्येक जण ना, प्रत्येक नाका, मितील उलयता. मितील इज रेडी फॉर इलेक्शन्स. इलेक्शन कशें आसता, आतां जेन्ना ZP इलेक्शन जालें आसत किंवा पंचायती इलेक्शन आसत, तातूंत सुद्दां प्रत्येकाचो म्हजो आसत किंवा आमचे जे कार्यकर्ते आसा, आमी जो कोण इलेक्शनाक उबो रावता ताच्या फाटल्यान सदांच काम तूं फाटल्यान त्या आसता, आतां खातीर फुडल्यान आसतलो. इलेक्शन कंटेस्ट करप की ना तो विचार मागीर आसा, पूण इलेक्शना खातीर नक्कीच आमी सगळे कार्यकर्ते रेडी आसतले. स्टील अगेन आय विल सी, तुमच्या इलेक्शनाक कार्य करता, काम करता, हेज्या फाटल्यान आसता, तेज्या फुडल्यान आसता. हांव मिथिलाक विचारता, मिथील रेडी आसा? सांगता प्रत्येक कार्यकर्तो संधी मेळ्ळी जाल्यार मिथील रेडी आसा? प्रत्येक कार्यकर्तो आसा जो आमच्या आमदाराच्या मार्गदर्शनान काम करता तो इलेक्शनाक सदांच तयार आसता. आतां संधी कोणाक मेळटा किंवा कशी येता ते मागीर ताचेर इलेक्शनाचे वेळार डिसायड जाता. प्रत्येक कार्यकर्त्याचे तुवेंनूय म्हाका पत्ते सांगले, हांव मिथिलाक विचारता, मिथील रेडी आसा? वय वा ना, इतलेंच. म्हटल्यार तेच सांगले तुका. ना, तुम्ही आमी मिथिलाचे आमचो म्हणना, हांव कार्यकर्ता विचारना, हांव मिथिलाक विचारता. हांव एकटो तशें ना, पूण हय करक शकना, पूण तुका संधी मेळ्ळी जाल्यार तूं रेडी आसा? संधी मेळ्ळी जाल्यार नक्कीच प्रत्येकाक विचार आसता लोकांची सेवा करतलो जाल्यार तशी जर संधी मेळ्ळी जाल्यार नक्कीच विचार जातलो. पूण सद्या जे आमी काम करता ते आमच्या आमदाराच्या मार्गदर्शना सकयल
प्रत्येक जो आमचो मडकय मतदारसंघाचो भाग आसा, प्रत्येक भागाक पावपाचो आमचो प्रयत्न आसा. इलेक्शन हें येता वतलें, पूण बाकीची जी कामां आसा, सोशल फिल्डाची आसूं, इवन गव्हर्नमेंट स्किमी अंडर ज्यो खास करून हांव नमूद करता, जी अटल आसरा स्कीम आसा, आज मडकय मतदारसंघान जवळ आमी 450च्या वयर अटल आसरा स्किमी अंडर लोकांक जे घराक हाऊस रिपेर जाता त्यो पावोवपाचो प्रयत्न केलो. आनी हें सगळें शक्य जालें कारण सरकाराचो एक तेंको आमच्या आमदाराक आसा आनी आमदाराचें आमचें म्हणजे वडिलांचें काम हें त्या एक आमी म्हणटा एक लोकां खातीर करपाचो जो एक ध्यास आसा त्या माध्यमांतल्यान सो जाता. ऑपॉर्च्युनिटी तुका तुमच्या वडिलांक सांगलें वच फुडें तूं रेडी आसा. तो वेळ येवपाक जाय. वेळ येतलो, आयज नाल्यार फाल्यां येतलो, पूण रेडी आसा, तुमी रेडी आसा. रेडी सगळे आसता न्ही. सगळे पळय, हांवें सगळ्यांचे विचारूं ना, फाल्यां हांव हेंकां विचारूं शकता, ताका हांव मिथिलाक विचारता, स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉयंट. मिथील रेडी आसा. तेच सांगलें आमी. हांवें तेच विचारलें. एक्सपिरियन्स आसा. आमी प्रत्येक इलेक्शन आसा जे डोर टू डोर हांव करता. म्हज्या बरोबर सगळे सरपंच, पंच, झेडपी सुद्दां आतां जाले. प्रत्येकाच्या घरान पावपाचो प्रयत्न केला. आतां जेन्ना संदी येतली, लोकांचो जर डिमांड आसतलो, नक्कीच त्या वेळार तें डिसिजन जातलें. ओके. आनी एक म्हणटा ते पयर तुमच्या जे तुमचे वडील आसा प्लस MGP प्रेसिडेंट आसा, ताणेंनी म्हटलें की म्हाका दिसता जेन्ना तो काम करता तेणेन बसचें. दिपकान म्हटलेलें आसा. सो हें कशें पळयता? तें एक म्हज्या खातीर एक आनंदाची आसा की जें काम हांव करता त्याची जाण आमच्या ज्येश्ठ लिडराक आसा. त्या खातीर जेन्ना इलेक्शन येतलें तेन्ना मागीर तो विचार जावं शकता. आय नो यू आर. हांव सांगूं शकना हांव काम कशें करता ते बाकीचे आमचे लिडर आसतले किंवा जे लोक आसतले तांणी पळोवन सांगपाक जाय की काम बरें करता की ना. आमी सजमावंक शकता जेन्ना आमी म्हणटा शिरोड्या, फोंडा, प्रियोल, मडकय, मिथिलाचें काम मडकय कितलें आसा तें. मडकय सामकें काळजाक तेंकोन आसा न्ही. मिथिलाच्या मडकय बसोंक शकता तो. मडकय मतदारसंघान गेली 30 वर्सां जाले म्हणजे वडील श्री न्हवळीकर हांचे प्रत्येकाच्या घराक पावपाचो प्रयत्न केला. आनी त्याच माध्यमांतल्यान जेन्ना इलेक्शन आसता किंवा इलेक्शन व्यतिरिक्त जेन्ना जेन्ना म्हज्या कडेन शक्य जाता तेन्ना प्रत्येकाच्या सुखदुख्खान हांव सहभागी आसता. त्याच बरोबर जे प्रोग्राम्स आसता, भुरगे आसत, भुरग्यांचे वेगवेगळे कल्चरल इव्हेंट आसतात ते म्हाका इन्वायट करता. त्या खातीर तसो संपर्क मडकय मतदारसंघान चड आसा. पूण त्या भायर बाकी कडेन आमच्या ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान जे आमचे काही एज्युकेशनल स्किम्स आसत किंवा हेल्थ रिलेटेड इश्यूज आसत ते बाकीच्या मतदारसंघाक किंवा बाकीच्या एरियांतले लोक संपर्क करतात. सो हे फावट मिथील मडकय बसोंक शकता दिसता, कित्याक सुदिनान म्हटलेलें आसा की फोंड्या आपूण बसोंक शकता म्हणून. पळय ते परत सांगता ते डिसिजन जे न्ही पक्षाचे लिडर आसा तांणी ठरोवपाचें आसा. ना हांवूय परत तेंच सांगता. तेणें सांगलें जाल्यार तूं बसतलो न्हू. इलेक्शन दोळ्या मुखार व्हरूनय काम करना. प्रत्येक जाण आतां सुद्दां तुवें पळयलां आमचे कंटिन्युअस लोकसंपर्क चालूच आसता आनी तो इलेक्शन येता म्हणून न्ही वर्सूय भर चालू आसता. नाव हाऊ डू यू सी फोंडा मतदारसंघ, कित्याक सुदिनान खूब पाट म्हटलेलें आसा फोंड्या आमी खूब पयले सावन आसा. आतां तुमी ट्रस्टाचें ऑफिसूय ओपन केलां, इलेक्शनाक लागीं आसा. यू थिंक MGP हॅज अ स्ट्रॉंग प्रेझन्स इन फोंडा ऑल्सो, लायक मडकय आसा, प्रियोल आसा पळय तहा. मोगो पक्ष गेली जवळ म्हणजे लिबरेशन जाल्या पासून ह्या गोंयांत प्रत्येक वेळा प्रतिनिधित्व केलां आनी त्याच बरोबर अंत्रूज महालान प्रत्येकाच्या मनात मोगो पक्ष आसा. कारण जे वेळार भाऊसाहेब बांदोडकरान जे काही विशय घेतले ते एज्युकेशन फिल्डान आसूं किंवा जो कूळ मुणकार कायदो आसा, कारण हे अंत्रूज महालान खुबशीं अशीं घरां आसा जी कूळ आनी मुणकाराच्या हेतून येता तांकां तो हक्क मेळून दिला. त्या खातीर मोगो पक्ष प्रत्येकाच्या हृदयांत आसा. आतां फुडें युतीच्या माध्यमांतल्यान आसूं कारण ताजेर हांव भाश्य करूं शकना कारण त्याचेर आमी ना, आमी ग्रासरूट लेवलाचेर काम करत आसा. त्या वेळार नक्कीच मागीर तो विचार जावं शकता तांचो. काम हे नक्कीच मोगो पक्षाचें आसा. You have been following the footsteps of your father or तुझ्या फॅमिलीचे. So how it has been as far as MGP पार्टी फुडें व्हरपाचें हितूंतल्यान? तसो विचार ना कारण डायरेक्ट पार्टी लेवल काम तशें आय एम सेइंग वर्किंग सिस्टम, त्यांच्या बरोबर काम करपाक, ते शिकोवन मेळपाक, हे सगळें. हय खूब
खूप तांच्या पासून शिकपाचें एक हें आसा, कारण अजून सुद्दां जे तांचो एक जिद्द आसा किंवा तेंचे जे पेशन्स आसा, कारण इतल्या लोकांक ते डेली अजून सुद्दां घरा कडेन येता, तांकां ते मेळ्ळ्या शिवाय भायर वचना. त्या खातीर ते पेशन्स आसा किंवा लोकां बरोबर कशें वागपाचें हें नक्कीच म्हाका बरें शिकपाक मेळ्ळें. मको पक्षान आपला जे प्रेझेंट आयज पासून सांबाळून दवरलेले आसा ते कशें पळयता? इतलीं वर्सां तुवेंनूय पळयलें आसतलें, थोड्यो पार्टी येयल्यो गेल्यो, पूण मगो पक्ष अजुनूय आसा. हय, तेच म्हटलें, कारण ती एक पुण्यायी आसा भाऊसाहेब बांदोडकराची. कारण प्रत्येक इलेक्शनाक जे प्रतिनिधित्व आसा, खुबशे पक्ष आज जशें तुवें म्हटलें की एक इलेक्शन येता मागीर ते दिसना, पूण मगो पक्ष सातत्यान कितलींशींच वर्सां जालीं ह्या मातयेंतलो पक्ष आसा आनी ताचें प्रतिनिधित्व हें दर इलेक्शनाक हें आमकां दिसून आयलें. हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दीस सेइंग दॅट थोडे म्हणटा की मगो पक्षाचे अलायन्सची गरज ना, पूण तो आनी एकले वचोंक शकता. ताचेर हांव भाश्य करूं शकना. ते आमचे लिडर आसा, तांणी उलोवपाचें आसा, कारण आमी ग्रासरूट लेवलाचेरूच आमी काम करतात. जे आमकां लिडर आमकां मार्गदर्शन करता त्या अनुसार आमी वता. युतीच्यो ज्यो गोश्टी आसा त्यो आमचे लिडर आनी बाकीचे जे बीजेपीचे लिडर्स आसतले तांच्या मदीं ते डिस्कस करता. So will this be Mithil's first election if definitely given a chance? पळय न्ही, परत तेच सांगता हांव की लोकांचो जर विचार आसा, आमचे लिडर आसा किंवा योग्य संदी मेळ्ळी जाल्यार नक्कीच जावं शकता. थँक यू.